Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. तुमची केंद्रीय समितीची बैठक जाली, कितें डिसिजन जालें? इलेक्शन जाल्यार केंद्रीय समितीची बैठक घेवपाक पावले नाशिल्ले आमी, पूण आज आमी मिटींग घेतली. पूण मिटिंगेक खुबशे इशू पेंडींग आशिल्ले ते आमचे आज आमी सॉर्ट आवट केले. पयलो म्हणजे टीएमसी बरोबर आमी एक रिजोल्युशन घेतिल्लें युतीन वचपाचें इलेक्शनाक. तें आतां आमी जेन्ना आमी बीजेपी कडेन टायप केलो सरकार फॉर्म करपाक तेन्ना आमी ऑफिशियल आमचें तें उरिल्लें रिजोल्युशनाक नल एंड वॉयड करपाचें. तें आमी रिजोल्युशन नल एंड वॉयड केलें आनी ती युती संपुश्टांत हाडली. दुसरें, काल इलेक्शन डिक्लेअर जालां पंचायतीचें आनी पंचायती इलेक्शनाक रिजर्वेशन जें दिलां तें खुबशे जाणांचें म्हणणें, म्हणजे कार्यकर्त्यांचें प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी जेन्ना आमी वतात लोकांनी कॉन्स्टिट्युएन्सी वर्करांनी फोन केले की तें सारकें जावना. एका अकरा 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 आशिल्ले वार्डांत जे 4 दवरल्या ते नंबर वेगळे आनी दुसऱ्या 11 आशिल्ल्या वार्डांत दवर वेगळे, अशें ते ह्याचेर येता, सर्कूल सर्कलाचेर येता. 12 एक आशिल्ले जाल्यार 17 दुसरे आसता, 17 दुसरे आशिल्ले आसता, 22 दुसरे येवपाक जाय. ते तशें जावना. ते इलेक्शन कमिशनाक आमी लेटर केलां, सोमारा आमी हँड ओवर करतले की ह्यो डिस्टन्सीस हें कितें पळय चुको आसा त्यो सारक्यो करच्यो आनी योग्य न्याय दिवचो प्रत्येक वार्डाक. इवन रिजर्वेशन बीन तांच्यांनी केलां तें वेवस्थीत आहा म्हणटा तुमी? एस टी एस सी जावं एस टी रिजर्वेशनाक ना, एस टी जालां, फक्त महिला वार्ड जे केल्या ते तेणे जे पळय ते हेचेर आसता ते सर्कुलर हेचेर आसता, 12 एक ना, 17 दुसरे, आं परत आतां 22 तिसरे येवपाचे ते तेणे तशें करूंक ना. खंयचे वार्ड एकामेकाक तेकून वार्डां घातल्या, खुबश्यो चुको जाल्या, त्यो चुको सारक्यो करच्यो अशी मागणी आमी आमच्या मगो पक्षाचे इलेक्शन कमिशना कडेन केल्या. सोमारा आमचें लेटर तांकां हँड ओवर जातलें.